जाल्यार म्हाका तो हांव बंद करता. बोडकी चलता ते बंद कराय. सगळे हप्ते सांग या तू रस्त्यार सगळे काडटाय. बाजारार वचून फुटपाथ आखी साफ कराय. म्युन्सिपालिटी हांव म्युन्सिपालिटी हांव कॉन्सिलर होतो आपलो हांव उलयता. फुटपाथ साफ कर आखी जाता तुमकडे न्हू. बाजारार फ्रूट कर आखी फ्रूट साफ कर जाता जायन तुमकडे. तुम्ही आमची प्रेशर घालता ती प्रेशर घालता म्हाजे प्रेशर हाडटाय. 40 वर्सां धंदो बंद करपाक लायता म्हाका. हांव बंद कर म्हणून डायरेक्ट सांगता. तो म्हाका बोट भितर म्हाका प्रॉब्लेम कळना. भितर हप्तो मेळना. तुम्ही जाणाय कोणा हप्तो मेळना. सगळे हप्तो मेळटा. हांव भितर रावता कित्याक म्हाका लागून तो वता लोकांक लागून दुसरे धंदो बंद करता पडटा. सगळे धंदो बंद करता म्हाका पडटा कित्याक म्हाका लागून तो वता. म्हाजे पोटा लागून तो वता. म्हाजे म्हाजी बायल धंदो आनी धंदो ना म्हाका वच धंदो सर. आनी आमकां त्या नुस्तेकारांक आमकां भितर येता. हांव म्हाका बंद घरा भितर विकतलो. हांव पयलीं सांगता हांव घरा भितर विकतलो. आमकां काय बंद घरा भितर विकतलो. हांव घरा भितर विकता. म्हाका प्रॉब्लेम काय ना. रस्त्यार ते म्हणटा हांगा होलसेल मार्केटूच ना न्हू. तेंचो प्रॉब्लेम ते हांगा होलसेल मार्केट ना. लोडिंग अनलोडिंग करा आनी तुमचे खंय भायर खंय विकपाचें का हे तेचो रूल ते ती म्हणटा. तुमकां जर विकपाक जाय येवन तुमी थिंगा बसा मार्केटान तुमची नांवां आसा जाल्यार आनी थिंगा तुमी विकता कितें म्हणटा ना ती पयलीं पासून ना पळय ताका आमी काय सांगूंक शकना. आतां 30-40 वर्सांची ती नुस्तेकारां ती कोणाची नांवां आसा ना ती आमकां कशी कळटली. थंय जागो आसा आनी मनीस ना जाल्यार आमी तुका घालता. पूण जागो ना जाल्यार आमी तो घालूंक शकना. आतां मोतीचें कितें तेजें मायचें नांव थिंगा आमकां मोतीक घालपाक थिंगा रायट आहा. नांव आसा जाल्यार आमकां रायट आसा घालपाक. पूण तेचें नांव ना आनी ताका मेळना घालपाक ताका आमी घालूंक शकना. पूण नांवाले आनी कासावले वाले आनी वाचवाले हांगा खबर ना. सर हांव तेका म्हणटा मातशें सर बाजार कोणाक केला वाचून करा मानतो म्हणतो सगळ्या बायकांना म्हाज्या घरांतले वाचून करा आमी बसतले ते कडेन कशें आमचे लिस्ट आसा आमी लिस्टा प्रमाणे तांकां बसपाक जाय. म्हाज्या घरांत म्हाज्या घरांत दुकान पण तुमी तेंगे लागून दोगांचे आमी भायर गोंयकारांक गोंयकारान धंदो बंद करता. गाडयांनी एकदा म्हाका गोंयकारान बंद करून गाडयांनी म्हाका एकूच सांग तो म्हाका जाता एक काम करे सगळे लमाणे घेवन बसून बंद कर. हांव म्हाजो धंदो हांव बंद करता. हांव हात कितें मारता तुमकां मारपाक हांव कितें मारता. होलसेलान मार्केटकार आमकां बोबडी घालता म्हणून आमी हांगा येयलेल्या तुमी आमचे कडेन कॉपरेट करा. तुमचे कितें सांगला ते तुवें म्हाका 2 वरां दिवपाचें न्हू ते हांव उलयता. तुमी वांगडा आसल्यार तुमी बरें जातले. आमी मेळोन करूया कितें लास्टाक दोगूय आमी वाचलोकार. न्हू म्हाका प्रॉब्लेम काय ना. तूं 2 वरां बंद ना 3 वरां बंद आमकां प्रॉब्लेम काय ना. पूण तांकां प्रॉब्लेम जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम. ती बाल्या म्हणटा आमी रस्त्यार बसतले आमकां लॉस न्हू. तर जायना न्हू. म्युन्सिपालिटी कितें फायदो तुमकां आमी ऑप्शन दिला. तुमचे मार्केटान जर तुमची आसा थिंगा सोपो तुमचो आसा बसपाचें आसा जाल्यार तुमी मार्केटान येवन बसा. इवन कोणाक तर जागो थिंगा उरलेलो आसा आनी तुमी हांगा चड आसा जाल्यार आतां जागो तुमकां थिंगाय घालता आमी. हें सांगता हें मार्केट म्युन्सिपालिटीचें आमी तांकां बसपाक दिल्या. तांकां कोणाक रायट ना बाय ही बसपाची ती बसपाची ना. तर जागो आसा जाल्यार तुमी बसा. आनी आमी तांकां सांगल्या पयलीं आमकां तेंच्यांनी 300 नांवां दिल्लीं पूण तिंगा 300 लोक ना. आनी तांकां सांगला तुमी आडोवन दवरूंक शकना. आनी आडोवन दवरता जाल्यार आमकां दिसाचे 30 रुपया तेणी दिवपाचे. तो 30 रुपया दिवपाने तो येतलो आनी तो बसतलो थंय जावपाना. आमकां रेव्हेन्यू जाय कित्याक आमकां मागीर थिंगा क्लिनर्स करपाक जाय आमकां मनीस घालपाक जाय मागीर सगळे पयशे रिक्वायरमेंट. हें आमी एक तुमचे कडेन पांयां पडटा. तुमी आमकां मातसो सपोर्ट करा. आमकांय तुमकां सपोर्ट केल्लो जाय. आमी जाय तितले उलयता तुमकां घेवन उलयता. पूण मातशें तुमी मातशें कॉपरेट करा. आमकां फकत सांजची 6 ते 8 दिया. आमी सकाळची घेना फकत आमी सांजची दिया. तेजे वयर आमी म्हाका आनी काय बोटी सांजचे येता 6 इतले दिया आमकां. नुस्तें येता बोटीचे बीन फ्रेश नुस्तें तेका लागून लोक आमचे कडेन व्हरपाक येतात नुस्तें. तर आमकां सकाळीं विकपाक ते आमचे नुस्तें दिया. आतां 2 पाटले येयले 4 पाटले ते आमी मडगांव काय घेवन वचोंक जायना. पेट्रोलाचे आनी मार्केटाचो ते पयशे थिंगाच हे जाता म्हणून आमी हिंगा विकतात ते नुस्तें. जे फिशर फोक्स नुस्तें मार्केटान बसता तेंची कंप्लेन आसली कित्याक खाऱ्यावाड्यार होलसेल विकता नुस्तें आनी तांकां गिरायक जायना म्हणून. आनी एज पर रूल ती म्हणटा हें इनलिगल म्हणून. आमी खूब फावटी प्रयत्न केलो. आतां गेली कितलींच वर्सां जालीं आमी सांगता आनी हांगा जायना बोळ जाता. पूण ती म्हणटा बा आमचेंय पोट चलपाक जाय आनी आमकांय खंय तरी धंदो करपाक जाय. आमी चोरून काय हाडून हें करना म्हणटा ती. म्हणून आमी आतां चिंतला बाबा परत आनी एकदां तेंचे उलोवन घेवन बाबा आमी तांकां इवन आमी तांकां पण सांगलेलें तांकां सकाळचो एक 6 ते 9 मेरेन टायमींग जाता तें दवरा. ती रेडी ना जावंक. आतां पूण आतां आमी उबे आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी जे हांगा होलसेल विकता तेंच्यांनी सांगला बाबा आमकां एक सांजचो तरी 1-2 वरां दी म्हणून. आमी सांगला बाबा आमचें काम उलोवपाचें आनी आमी उलयता म्हणटा तेंच्यांनी आयकल्यार बरें.
पूण तेंचे तर आयकना जाल्यार आमी काय करूंक शकना. हांगा जे तुमकां फुटपाथीचेर बसून विकूंक शकना तुमी. इवन ती म्हणटा आमी नाल्यार विकतलीच. तेचेर मागीर आमी कितें आसा ते आमी पुलिसांकूय आपयला, ट्रॅफिकाकूय आपयला आनी एज पर रूल तेंच्यांनी आतां कायदो कितें इनलिगली चलता तेंच्यांनी आपूण हातीन एवरी टायम आमी हांगा येवंक शकना. कित्याक आमकां खुबशीं कामां आसा. पूण आमी तांकां एक रिक्वेस्ट तांकां पांयां पडले आमी बाबा खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. कित्याक मार्केट आमचें नवें मार्केट सुरू जावपाचें आनी नुस्तेकारांक थंय येवन नुस्तें विकपाक जाय. आमकां तांकां रस्त्यार येवन विकपाची नाका म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आहा. इवन थोड्यांची नांवां थंयसर नुस्तें मार्केटान आसा ती तर थंय बसपाक सोदतात तांकां थंय बसोवपाचो आमी प्रयत्न करता. म्हणून इतलेंच सांगता तुमच्या माध्यमांतून खंय तरी हें स्टॉप जावपाक जाय. बरें मेळटा आनी वायट मेळटा ताचो प्रश्न ना. प्रश्न आसा हांगा इनलिगलिटी हांगा नुस्तें विकता म्हणून तेंचो हें आहा. ती म्हणटा कितें आहा तुमी मार्केटान तुमची नांवां आसा थंय बसा थंय तुमी विका नुस्तें. आमकां प्रॉब्लम ना. तें ताजें नुस्तें बरें नुस्तें तें हांगा हें ना. इवन खंय तर डेजिग्नेशन तर गव्हर्मेंट तर सांगता बाबा हेंकाय खंय रावपाक एक जागो दिवपाक जाय 2-3 किलोमिटर पयस जाल्यार तेवूय आमी प्रयत्न करुया.